म्हजें नांव मरीना। हांव आज तुमच्या मुखार बायबलांची नांवां दवरूंक आशेतां। आमच्या बायबलांत ओटूल 73 बुकां आसात। पोरने असल्यान 46 आनी नवो असल्यान 27। उत्पत्ती, निर्गमन, लेवीशास्त्र, गणन, द्वितीनियम हे 5 बूक पंचग्रंथ जावन आसात। जोशुआ, न्यायकृत, रूथ, सामुएलाचें पयलें पुस्तक, सामुएलाचें दुसरें पुस्तक, रायांचें पयलें पुस्तक, रायांचें दुसरें पुस्तक, इतिहासाचें पयलें पुस्तक, इतिहासाचें दुसरें पुस्तक, इज्रा, नेहेमिया, तोबीत, जुडीत, एस्तेर, मकबावाचें पयलें पुस्तक, मकबावाचें दुसरें पुस्तक। ही 16 इतिहासाची पुस्तकां जावन आसात। जोब, कीर्तन, मुणयो, उपदेशक, गितांतले गीत, जाणवाय आनी सिराक ही 7 जाणवायेची पुस्तकां जावन आसात। इजाइया, जेरेमिया, विलाप, बारूक, एजेकिएल, दानियेल, होसेया, जोएल, आमोस, ओबदिया, जोना, मिका, नहूम, हबक्कूक, जफनिया, हग्गाय, जकरिया, मालाकी ही 18 पुस्तकां प्रवाद्यांची जावन आसात। मातेव, मार्क, लूक, जुआंव ही 4 जाणां वांजेलिस्ट जावन आसात। दमदूतांची कृत्यां, रोमागारांक 1 पत्र, 2 पत्रांक कोरिंथगारांक, गालातगारांक, एफेसगारांक, फिलिपिगारांक, कोलोसेगारांक, तेसलोनिकागारांक 2 पत्रां, तिमोथीक 2 पत्रां, तिताक, फिलोमेनाक ही 13 पत्रां सान पौलान बरयल्ले जावन आसात। हेब्रेवाचें पत्र, उपरांत जाकोबाचें 1 पत्र, पेद्रूची 2 पत्रां, जुआंवची 3, जुदाचें 1 ही 7 कथोलिक पुस्तकां जावन आसात। निमाणें जावन आसा जुआंवन केल्लें उगडापूण। देव बरें करूं।